आपल्या जायत्या व्हिडिओतल्यान सरकाराक प्रश्न करपी समाज वावुरपी शंकर पोळजीचो नवो व्हिडिओ मुखार आयला. मुरगांव आनी वास्कोन जावपी बॉक्सायडाच्या प्रदुशणाचो विशय ताणें उक्ताडार हाडलो. बॉक्सायडाची येरादारी चड प्रमाणात जाल्ल्यान ताचो धुल्ल वास्को रेल्वे स्टेशना कुशीक आशिल्ल्या भारताच्या तिरंग्याचेर उबला. चड प्रमाणात उबिल्ल्या धुल्लाक लागून ताचो रंग बदलला. मुरगांव तालुक्यांत जावपी ह्या प्रदुशणाचें प्रदुशण मंडळाक कांयच पडून गेल्लें ना. सगळ्यांनी हाचेर पुरायपणान दुर्लक्ष केल्लें दिश्टी पडटा असो आरोप शंकर पोळजीन केला. देश सर्वप्रथम आनी हो जो फ्लॅग आहा हे आमच्या देशाचें चिन्न. हो फ्लॅग सदांच नितळ आसपाक जायो. आयज अहे फ्लॅग आख्खे गोंयान मेन मेन जे कोर्ट आहा म्हणनाका, पणजे म्हणनाका, सगळे कडेन आसा. आनी बाकीचे जर फ्लॅग पळयत, पणजे सेंटराक आहा तो, कोर्टान आहा तो, तेंचो कलर पळयत आनी हेचो जर कलर पळयत जाल्यार तुमकां खूब डिफरन्स दिसतलो. सारको कितलो बुरसो जाला पळय, सारको वायट जो कलर आहा न्हू तो ब्रावन जाल्लेलो आसा. आनी हो जाला एकूच कारण बॉक्सायट. आयज जी बॉक्सायट मुवमेंट जाता पोर्टान न्हू, कितें आख्खी वास्को सिटी आनी मुर्मुगांव तालुका हेणी सगळे टोटल डस्टी करून सोडलेले आहा. इच एंड एवरी एवरी जाग्याचेर धूळ, सगळे कडेन धूळ सोंसता आमी. आयज ही बॉक्सायट कोल कसो ब्रीथ करता, सेम आमी आयज बॉक्सायट ब्रीथ करता. हांव मुरगांवच्या आमदाराक आनी वास्कोच्या आमदाराक एक रिक्वेस्ट करता, खार्यावाड्या जेटीचेर वच, थंयसर उबो राव आनी थंयसर बॉक्सायटाचे जे क्लाउड्स आहात न्हू हे तुमी पळया आनी तुमकां मागीर कळटलें की बाबा पोल्युशन कितल्या प्रमाणान आहा तें. पोल्युशन बोर्डाक कांयच पडोन वचोंक ना. पोल्युशन बोर्डान जे ऑफिसर्स आहात न्हू ते येता, इन्स्पेक्ट करता आनी वयता. कळ्ळें तुका? तांकां तूं कितलीय कंप्लेन केली न्हू, ते म्हणटा पोल्युशन ना म्हणून. पूण हें पोल्युशन जें आमकां दोळ्या फुड्यान दिसता न्हू तें आमी भोगतात आत्तां. आयज नुस्तें मार्केट आसा, फ्रूट मार्केट आहा, वेजिटेबल मार्केट आहा, हेचेर सगळ्यांचेर बॉक्सायट पडलेली आसता. आनी आयज बॉक्सायटाचो सारको व्हडलो परिणाम ह्या फ्लॅगाक जाला. आनी ह्या फ्लॅगाक जो परिणाम जाला हो डस्टी, हो सगळो फ्लॅग डस्टी जाल्लेलो आसा. आनी हो फ्लॅग जर तुमी नितळ दवरूंक शकना जाल्यार ह्या जाग्या वयलो प्लीज काडात, हो देशाचो अपमान.